मोगाळासर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक आमचे जीव कूड प्राण आत्मस्वास तुवें दिलाय तुज्या अधीन आसात तूं तांचो पोस करनासाय आमकां तूं राखताय पोसताय सांबाळताय आनी आदार दिताय सर वायटांतले सोडयताय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यां सांगाता बावाडते लोकां सांगाता तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती करूंक आनी तुजें उतार आयकून कुरपा जोड घेवचो अवकाश तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता येदोळच तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय वय हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयकाजे म्हूण तुवें सांगलाय आनी त्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आयकूंची कृपा ताज्या पांयां तळा तुवें आमकां दवरलाय आनी ताका आयकल्ल्या वरवीं आयकून आसतना आनी आयकून जाल्या उपरांत आमचे गरजो कितें म्हणून तसो पळोवन त्या गरजां ती पावता म्हूण तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारांनी स्वार्थ आमी प्रगट करूंक तितल्याच खालत्यापणान ही आमची जिणी तुका मानवाली तसली जावंक जियो तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 मनशाची कूड कित्याक सुकपाराक पडना हांव उलयलां तें उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची 300 सोम्याची उतरां आयकून आत्म्यांत जिवाळ जावंक खोशी व्हरून आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा वय मू कितलें आयकल्यार उणें जाता गी आयकून आयकून पुरो जाता गी कशें आयकायचें म्हणून ब्रदर विजयान आमकां न्ही गे सारकें सांगलां वय मू कान आसात गी विचारला वय मू कितल्या फावटी विचारला मस्त फावटी वय मू कान सगळ्यांक आसात नात आसात वय मू कान आसात पूण आयकोवचें मन आसा गी तेंय परत्यान परतन आमकां कान दिलें वय मू कान आसात पूण थोड्यांक आयकोवचें मन आसना काना सांगात आमकां मनूय आसा जें आयकोवचें मोगाळ भावा भयण्यानो आनी जायतीं देवाच्या उतरां विशयांत आमकां शिकवण दिली ब्रदरान पयलेंच न्ही गे देवाच्या पांयां तळा येताना मुर्खां बरी येवंक नजो बुद्धवंतां बरी येयजे मूर्ख थंय बलिदानां पेटोवंक येता पूण बुद्धवंत ताजो कान उक्तो करन सोम्याची शिकवण आयकता मोरये बरी म्हणून वय मू आमी आयकूनसो आमी प्रगट करचो जेजू कितलो बरो न्ही गे सकाळीं आमी आयकलें सामाऱ्याच्या स्त्रीन ताज्या पासून कोळसो सोडलो न्ही गे पेद्रून मासली सोडली न्ही गे जाकेवान ग्रेस्तकाय सोडली आनी एका ल्हान भुरग्यान 2 मसले 5 उंडे सोडले अशें आमी पळयत गेल्यार कितल्या जाणांनी गे सोमी मेळटच कितें आसलें तें सगळें सांडलें सोडलें आनी सोम्याचो फाटलाव केलो मोगाळ भावा भयणानो जेजू कितलो बरो न्ही गे ताजे उतार आयकताना आयकून जाल्या उपरांत तो कशें आशिर्वाद घालता की घारिना हांगा आसल्यांचे हर एकल्यांचे गरजो ताका कळीत आसात गिना आमच्या अंतस्करणांत कितें आसा ताका कळीत आसा गिना सगळें कळीत आसा उतार आयकताना तो ताजी कामां करनासता गी आसना दर्यांत खंय मासली आसा खंयच्या मासल्याच्या तोंडांत कॉयन आसा कोणाक कळीत आसा ताका सगळें कळीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ताज्या उतरां कितली सकत आसा न्ही गे आज आमी आयकलां लाजार मेल्लो न्ही गे 4 दीस जावन कुसोवन गेलो न्ही गे लाजारा भायर ये म्हणलें वय मू बरें जालें लाजाराचें नांव सांगलें म्हणून नाजाल्यार सगळे भायर येता आसले ताज्या उतरांत इतली पदवी सकत आसा आसलो लोक पुरा भियोन धांवता आसलो कितले 1000 वर्सां तावन पुरलां पळया तो सगळो लोक येता आसलो नांव सांगना जाल्यार तितली पदवी तितली सकत सोम्याच्या उतरांत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो आनी उपरांत फादर जेरीन आमकां वाचपाचो नियाळ दिलो वय मू नियाळ समजालो मू आमची जिणी उतार आयकून आयकून कोणाक फावो जाली तसली जायची सोम्यांक फावो जाली तसली जायची अंतरदृश्टेन आमी देवाची खुशी कळीत जायची ಅಂತರಾತ್ಮದಿಂದ ದೇವರ ಆತ್ಮವನ್ನು ನಾವು ಅರಿತುಕೊಳ್ಳಬೇಕು. ಮತ್ತು ಆತ್ಮಿಕ जाणवय आमची वाडाची मोगाळ भावा भयण्यानो. आत्मीक जाणवय आमची कितें जायची वाडाची. देवाच्या राज्यांत आमकां हाडलां. काळोखाच्या पदवेंत आमकां कितें केलां भायर काडलां. बळवंत सोम्याच्या राज्यांत ताणें आमकां हाडलां. आयचें पयलें वासाप कितल्यो संगती तातूंत आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. एक एक उतरांत एक एक संगत आसा आमकां. तुम्ही घरा वचून 2-3 पावटी वाचा. कितले तुम्ही वाचतात तितले तातूंत जाणवय जिवीत सकत बळ आसा त्या उतरांत. एक एक उतरांतच देवाचें राज आटापून आसा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आयकलां देवाचें उतर. आतां आमी आयकुया. आतां आमी आयकुचें शिकवण जावन आसा तूं जीव आसाय गी मेलाय गी म्हणून.
कोण कुशीचो न्ही उडो ब्रदर विजयान सकाळी सांगला कुशीचो जावंक पुरो येवच्या वर्सा मुख्यमंत्री जाता ताका सोडा कुशीचो न्ही तूं हांव जीव आसांगी मेलांगी हे देवाचे उतर आमी आयकता ना आमकां कळीत जातलें सोमीच आमकां कळयता मोगाळ बाबा भयणानो आतां जीव आसा गी मेला गी म्हणटना कुडीन आमी सगळीं जीव आसा गी ना सगळीं आमी जीव आसा वय मो ते कंतार आमी म्हणटा न्ही जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना आमचे थंय जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां ताका कितले आमी आयकता तितलेंच आमी काळोखांत उजवाडाक येता म्हण होडल फादर जेरीन आमकां सांगलें पळय मू एका वेळार आमी काळोखांत आसल्या पूण आज ताका आयकून आयकून आमच्या मोतींत मनांत अंतस्करणांत कितलो उजवाड ताणें भरला की भरो ना देखून मोगाळ भावा भयणानो देखून आमी आयकुया पयलें देवाचें उतर गालातकारांक बरयल्लें पत्र वचोर 5:25 वळवास गलेशियन चॅप्टर 5:25 कितें म्हणटा आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलोवया आत्म्या वरवीं आमी जियेता जाल्यार मात्र आमकां आत्म्या प्रमाणे चलोवंक जाता आत्म्यान आमी खुद्द मेल्लीं जाल्यार आमकां आत्म्या प्रमाणे जियोंक जायना म्हणटा आमकां आमी पटयता ह्या देवाक आमी पटयता देखून पयलें तुवें आनी हांवें आमकां कळीत जावंक जाय आमी आत्म्यान जीव आसावंगी नावंगी म्हणून आत्म्यान आमी जियेतावंगी नांगी म्हणून आत्मीक रितीन जीव आसल्यार मात्र आमकां आत्मा म्हणलेल्या देवाची कुशी करून चलोवंक या जियोंक जाता नाजाल्यार जायना ಮೊದಲು ಆತ್ಮದ ಉಜ್ಜೀವನವಾಗಬೇಕು ಮೊದಲು ಆತ್ಮದ ಉದ್ಧಾರವಾಗಬೇಕು ಮೊದಲು ಆತ್ಮದ ಜೀರ್ಣೋದ್ಧಾರ ಆಗಬೇಕು ಪೈಲು ಆತ್ಮजीवित जायची आनी वडोली पाद जेरीन सांगला आत्म्याद जिवीत केदळा मेळटा आमी उतर कितले आमी आयकता पळय कितली सतां आमकां कळीत जाता तितलें आमच्या आत्म्यात कितें येता जिवीत येता तो जिवाळ जाता तो भरोवन येता पूण आमी जाणा ह्या संवसारांत जियेतना आत्म्या प्रमाणे जियोंक आत्म्याची कुशी करूंक इल्ले कश्ट मारतात ती मारिनात आमकां इल्ले कश्ट मारतात कित्याक हाज्या पयलीं फादर जेरीन जायत्या फावटी सांगलां आमकां तुमी आयकलां कितलें सांगल्यार तुमचीं कुंकडां तुमचीं फुलां झाडां आनी तुमचे गेले माड आनी तुमचे गेले बेसाय तुमी सोडून येनात म्हणून वय मू सांगलां गे सांगो ना आयकलां गे आयकना आयकलां गेल्या त्या हप्त्यान ताका भयणीन ताका साक्षी दिली फादर जेरीन ते फुलां झाडां तुमी सोडून येनात म्हणटना म्हाका दुखलें तांच्या विरोधी हांव उलयली देखून ती बक्षाण्या मागून गेली भयण तुमी आयकलां मू कित्याक मनीस कितलें सांगल्यार आयकना या सोडिना म्हणल्यार ताका कारण आसा कितें म्हळ्यार आतां हांव देवान पयलें रचून दवरिल्लें खंय येदनांच्या बागीन ती बागी वसोवंक फुलां झाडां पळोवंक रूख झाडां पळोवंक मनजाती पळोवंक सुकणीं पळोवंक बेसाय करूंक देखून कितले शिकोणदारांनी सांगल्यार तो आदांचो गूण आमच्या जावन तो बिलकुल वचना पयल्या मनशाक दवरिल्लेंच गाद्यात आनी शेतांत सुकणीं पळोवंक फुलां झाडां पळोवंक मनजाती पळोवंक मासले पळोवंक देखून ती संवय वचना मनशाची वासाची जाल्यार हे देवाचे उतर आतां आमी कितें करचें आनकी चड आनी चड चड आनी चड आयकल्ल्या वरवीं मात्र पाद्र्याबान उडोवन सांगलें न्ही की आमी पुराय एका जाळ्याक शिरकाल्ली हांगा वय मू खंयच्या जाळाक कस्तळगी बरी मासली बरी मासली हे कस्तळ शिरकोन आयला म्हण चिंती नाकात हांव एक आत्तार आसलो थंयच्यान पळय ह्या जाळाक शिरकालो तशें आमी एक एकली हर एका रितीन एक एका उतरान आमकां पागलांगी पागोवन सोम्यान पागून शिरकोन हांगा हाडला मोगाळ बाबा भयणानो कित्याक हाडलां आत्म्या प्रमाणे जियोंक आत्मीक दृश्टीन आमी चलोवंक आमची अंतरदृश्टी अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जावन देव आज तुजे तावन म्हजे तावन कितें कुशी व्हरता तें आमी जाणा जायची तें जाणा जावच्या खातीर पळया आतां मनीस कितले सांगल्यार तो आत्म्या प्रमाणे जियोंक कुशी व्हरिना इल्लें मूर्खपण करता न्ही बुद्धीहीना मतीभ्रश्टा बरी आनी संवसाराची कामांच तो इल्ली कर नासता निजाय की देवान मनशाक कित्याक रचलें आनी मनीस कितें करता आमी पळोवया किर्तनाचो बुका वचवर 89 तातूंत 40:4 आनी 40:5 वाच साम 89 वर्स 44 आनी 45 वाच ताचें वैभव तुवें सोंपयलाय ताचें शिंवासन तुवें धरणीर शेवटिलाय ताच्या तरणाटपणाचे दीस तुवें मोठवे केल्याय ताका सगळोच लजेन बुडयलाय
देवान मनशाक रचला ह्या खातीर ताणें सकला पडाजे, ताणें चलवाजे, ताजे एक्सिडेंट जायजे, ताजे बिजनेस लॉस जायजे, ताणें धरणेक शेवटाजे, ताणें लजेन कितें जायजे बुडाजे. ह्या खातीरच देवान तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक हाडला. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आयच्या वचपांत जेजू देवाचे उदार दिवन आसा दर्या दडीर न्ही आनी लोक हारी हारीनी लोकांचो जमो उलडोन आसा वय मू. पूण हे ते दाडा शिस्ते जावनात. हे 4 जाण कितें करते आसात? पेद्रो शिमोन कितें करना आसात? ते पळया थंय सुवार्ता चलोवन आसा पूण तांकां ते पडोवन वचोना. हे रातभर दोन जाळां घेवन मस्ती बागोवंक वेतात. तांकां कांय म्हणी मेळ्ळें गी पळया देवाची खुशी सोडणे पागूंक गेल्ले ते सलवाले पडले रडले जाळांत कांय ना मसली ना आशिर्वाद ना बेसाव ना. आज हर एका मनशा विशयांत देवाची इच्छु खुशी. ताणें पडाजे, ताणें बिजनेस लॉस जायजे, ताणें कश्टाचे एक्सिडेंट जायजे, कार पिटो जायजे, हातया पांय कुडके जायजे, ताणें वळवळाजे निमाणें वळवळोन आसा पळया सोम्या हें कांय नाका, हें सगळें कांय नाका, तूं एकलो आसल्यार पुरो म्हण सगळें सोडून मागीर ताणें सोम्या सांगता वसाजे. हें देवाचें योजन जावन आसा. धर्मदूताचें कृत्य आवस्वर 17 वळ 20 आनी 7 वाच. Act chapter 17 verse 27 वाचा. ते सारकें कळटा मनशान कितें करीजी. मनशान आपणाक सोदी जय. आपणाक म्हणल्यार कोणाक? सोम्यांक सोदी जे वास आसपा जे आनी क्रमेण आपूण तांकां मेळा जाय म्हूण अशें ताणें केलां. पयलें पडायचे सलवाजे पिडायेचे कश्टाचे बिजनेस लॉस जायचे एक्सिडेंट जायचे गाडयो पिटो जायचे हात पांय कुडके जायचे काले म्हणी जायचे. त्या दाडा कितें जाता? हांव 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 म्हणचें कितें जाता? पुरा वेता पुरा खाली जाता. निमाणें हें कांय नाका सैमा हांव म्हाका म्हजें कांय नाका सोम्या तूं एकलो आसल्यार पळोव म्हणून निमाणें तो ताका धरता पळया तो मागीर केन्ना ताका सोडिना सोडता गी. आयच्या वचपांती तुमी आयकलें न्ही गी. पेद्रू ताज्या कुशेन वेताना कांय म्हणी मेळ्ळें गी कांय ना. उपरांत कितें म्हणटा सोम्या न्ही ताज्या की पयलें तुमकां पत्क्यांक चुडा येतात. ताज्या की पयलें पाद्र्याबान सांगलां तूं सोम्या तुजें उतर आमी आयकलां तुजी शिकवण आमी आयकलां देखून तुजें उतर आयकताना आशिर्वाद आसा तुवें सांगल्या बरी केल्यार आशिर्वाद आसा देखून आतां आमी तशें करूंक वेता म्हणटा वय मू. आनी तशें करून हें सोम्याच्या उतरांचेर जाल उडयतना मातशी मसली मेळटा की मेळना? कितली मेळटा? रातभर मसले खातीर कश्ट नासलो मसली मेळ्ळी. आतां मसली जाय गी ताका? मसलेचो मोग आसा गी? पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी ते शीस मसली ग्रेस्तकाय दोण बापायक सगळें सोड ते कोणाच्या फाटल्यान गेले. जेन्ना सोम्याची ताका खरी वळख जाता सोमी कितलो पदवेदार म्हण कळटा ह्या संवसाराची वस्तू कांयच ती मसली ग्रेस्तकाय कांयच न्ही. त्या दाडा म्हणटा सोम्या हांव एक पातकी सोम्या. जेजू कितें म्हणटा? भिये नाका ह्या फुडें तूं मसली कितें बागतलोय. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें मसली म्हळ्यार ल्हानशें काम तें मसली बागचें तें एक ल्हानशें काम संवसाराचें काम. आनी मुखार तूं कोणाक बागतलोय? मनशांक बागतलोय. मनशां म्हळ्यार आत्म्याक बागतलोय. देवाच्या राजा खातीर तूं आत्म्याक बागतलोय म्हणून. मागीर ताणें आत्म्या पागले की पागूनात. जेजू क्रिस्ताचें स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत ताणें बसयल्लो पवित्रत्म धाडलो. पवित्रत्म आयलो. पेद्रू 11 जाणांक घेवन सुवार्ता परगट करतना भावानो भयण्यानो आयका म्हणटना एकच दीस ताणें कितले हजार आत्म्या पागले? 3000 आत्म्या पागले. हें ताका जेजून पयलेंच भासयल्लें. तूं पातकी जिणी बदलून मन बदलून म्हजो शीस खरोच जाताय जाल्यार तूं मसली न्ही तूं मनशांक पागतलोय. आतां ही पुरा तुमी एका रितीन जेजून पागल्लींच वयगी न्ही ना जाल्यार तुमी तितल्या सलिसार आमचें उतर आयकून येवन बसची गे हांगा 8 वरां. ही सगळीं तुमकां तुमी सोम्यान तुमी पागल्लीं एका ना एका रितीचें जाळ तुमकां उडोवन ताणें पागलां. कित्याक पागलां? मनशांक तुमी आनी पागूंक आसा हांवें आनी एकल्याक पागूंक आसा. आमी दुसऱ्या होडोली फादर जेरीन सांगलां आमी जिवीत आपणायलां तें जिवितांत हेरांक दिवंक आसा की ना हेरांक वांटूंक आसा. कितें ना कितें बरेंपण करन कितें ना कितें सोम्याक साक्ष जावन हेरांक बरेंपण करन हें जिवीत आमी वांटून घेवंक आसा. देखून मोगाळ भावपडीना मनशाक कितें केलां ताणें कश्टाचे पडाचे आदलाचे सलवाचे बिजनेस लॉस जायचे निमाणें हें प्रकार कांय नाका सोम्या हें तुका कांय फायदो ना. कोण जायचे म्हाका? तूं जायजे सोम्या. मागीर ताणें म्हाका सोदीजे म्हजो पाटलाव करीजे आनी त्या दाळा तो मनीस मागीर सोम्यांक सोडता की कित्याक पयलें पूर अनुभव करना येयला.
पयलें पुरो ताका खंय खंय पडला सलवाला लॉस जाला पुरो कळिता कोणी सांगता यो एंड्रू बिजनेसान दिल्या पार्टनर घाल नाका सैबा तांकां पळयलां एक कार घालया नाका सैबा बस घालया नाका सैबा खंयचें सांगल्यार रे मागण्या जायत सैबा रेती रिक्या जायत सैबा कित्याक तें सोडल्यार कांय नाका पुरांती सलवाला पुरांती पडला हट्टार लॉस जाला पुरा गेला देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमच्या म्हालगड्या विशयांत आमच्या पुर्वजां विशयांत इल्लेशें आयकताना आमकां कशें जाता आमी पळोवया अब्राहमा विशयांत पळया स्टेफन सुवार्ता परगट करतना जेजू क्रिस्ता विशयांतली सुवार्ता अब्राहमांत हांवन निमाणे पर्यंत परगट अब्राहमांत जेजू क्रिस्ता पर्यंत स्टेफन सुवार्ता परगट करतना अब्राहमाचो एक उल्लेख करतात सुवार्तेंत धर्मदूताची कृत्यां वस्वर 7:5 वेळ आयकुया ॲक्ट चॅप्टर 7 वर्स 5 वास तरी तवळ देवान ताका ह्या गांवांत कांय आस्त दिली ना तितल्यानच न्हय एकच एक गेण सुवात सयत दिली ना अब्राहमाक जायतें दिता म्हण बसयल्लें वय मू देवान पूण देव म्हणटा देवाचें उदार म्हणटा ह्या गांवांत ह्या संवसारांत ताका कांयच गेण म्हळ्यार समजताय ಒಂಜಿ ಗೇಣಿಲ ಜಾಗ ಇಜ್ಜಿ म्हणटात पळया गेणी म्हणाले इतल्यान एक गेण लेगून दिवना खंय उडोली फादर जेरीन आमकां तो दाखलो दिलो हांवें तें न्यूज वाचलें आतां खंयचोय देश जाल्यार चड भुमी कोणा लागीं आसता गव्हर्मेंटा लागीं आसता वय मू आतां आमच्या इंडियांत चड भुमी 1 नंबर गव्हर्मेंटा लागीं आसा ताच्या उपरांत कथोलीक चर्चा लागीं आसा कितली आसा म्हणून आसा थंय 7 हेक्टर एकरे 7 हेक्टर एकरे म्हळ्यार 17.29 कोटी एकरे आनी आतांची वॅल्यू 1 लक्ष कोटी कितले कोटी 1 लक्ष कोटी पूण पाद्र्याबान सांगलें न्ही की आतां 1 लक्ष कोटी घेवन कांय सुवार्ता परगट करूंक जाता की सतां कुडापी करूंक जातात की पयशे अमेरिका लागीं आसात वय मू ह्याच्या परस चड आसात तेणी कांय देवाचें राज परगट करूंक जातात की तेंच्यानी कितें साध्य आसा कोणी अस्कत राष्ट्र असल्यार ताका इल्ली धमकी दिवन न्ही ताका बेश्टावन हें मात्र करूंक तांकां जाता पयशांच्या बळान क्रिस्ताची वळख दिवंक जाता की आतां तुमी हांगा इतलो लोक बसून आसा तुमी कांय उणें गी तुमचे लागीं आतां उणें म्हळ्यार कोण 1 एकरो 2 एकरे 3 एकरे थोडे लागीं 4 एकरे आसूंक पुरो न्ही गे फाटल्या दिसांनी हांव एका भावा लागीं उलयता आसतना ताणें म्हणलें अशें आसा कालें काम करता ना ब्रदर 8 एकरे सुवात आसा म्हणा लागलो 8 एकरे घे हांव देवा करगा मागीर म्हणलें आमी आमच्या बावय बापायक 5 जाणां भुरगीं आमकां एक एकल्याक 8 एकरे दिलात म्हणा लागलो तर बापाय लागीं कितले एकरे आशिल्ले एंटा इतली 40 पळय 40 एकरे जागो ताच्या लागीं आशिल्लो अब्राहमा लागीं कितलो आसा एक गेणी ताका ताच्या लागीं जागो ना म्हणटा मुगाळ भाव भयणानो देवान ताका बसयल्लें दिता म्हणलें ह्या संवसारांत कांय बसोवना ताका ह्या संवसारांत ताका कांय दिवना आतां ह्या संवसाराच्या आमी लेख घेतना अब्राहमाचे की आमी हांगा ग्रेस्त बसून आसा अब्राहमाचे की हांव ग्रेस्त म्हणत 36 सेंट्स म्हज्या लागीं आसात कितले तो म्हजो न्ही म्हज्या पाप्पाचो न्ही ताज्या आबाचो हांवें कांय घेतलें न्ही कुस्कोटाची काडी हांवें घेवना काली तांच्या जाग्यार आसता पर्यंत आसतलो मागीर वेतलो आमचो परमनंट शाश्वत निवास खंयचो अब्राहमान ताज्या इच्छेन पयशे दिवन 1 सेंट्स जागोय घेवना पयशे दिवन ताणें 1 सेंट्स जागोय घेवना आमी एक उतार आयकुया रायाचें पयलें पत्र वस्वर 8-9 वेळ आमी आयकुया 1 किंग चॅप्टर 8 वर्स 9 वाच थंय एक उतार सांगता आमी कितें म्हण आयकुया पेटेंत पत्रांच्यो 2 फळयो सोडून एर कांयच नाटलें इस्रायल परजा इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत सरेस्परान तिचे कडेन एक सल्लो केलो बरो तितलेंच बरो परत्यान वाच पेटयेंत कितें आशिल्लें पेटेंत पात्रांच्यो 2 फळयो सोडून पेटयेंत पात्रांचे 2 फळयो सोडून हेर कांयच नाटलें आतां कसली पेट ही सल्ल्या पेट वय मो निजाय कित्या पेटयेंत कितें कितें वस्तू आशिल्ले सकाळीं भावा रोशनानी तो उल्लेख केलो सल्ल्याचे 2 फळयो आशिल्ले आरोनाची बेतकाटी आसली आनी भांगराच्या आयदनांत मन्ना आसलें हेब्रांक बरयलें पत्र अवस्वर 9 चवथी वळ वाचून आमी मागीर परतून पाटी येवया हांगा हिब्रू चॅप्टर 9 वर्स 4 तातूंत 3 वस्तू आशिल्ले सल्ल्या पेटेंत हांतू भितर भांगराची दुंपावेदी आनी भोंवतणी
बंगारान सुरंगारायिल्ली सोल्ल्याची पेट आसली. ते सोल्ल्याचे पेटेंत मन्ना दवरले एक बंगाराचे हारवाण, फालेल्ली आरोनाची बेतकाटी आनी सोल्ल्याच्यो फातराफळयो आसल्यो. कितले वस्तू आसले? 3 वस्तू आसले. आतां परत्यान पाटी वचून थंय वास 1 King chapter 8 verse 9 परत्यान वास. पेटेंत पात्रांच्यो 2 फळयो सोडून एर कांयच नातलें. खंयच्या पेटयेंत? मरणाची पेट न्ही, सोल्ल्या पेट. आहा, पळया उडोली बाबान तो उल्लेख केलो, विजय ब्रदर विजयाने सकाळी उल्लेख केलो. प्रावाद्य म्हणल्यार लोकांक भिरांत आसली वय मू. प्रावाद्या लागीं कोण उलयतलो? डायरेक्ट देव उलयतलो. देखून खंयच्याय एका देशांत प्रावाद्य येता म्हणल्यार लोक भियेतलो. आनी कितें घेवन आयलो गो खबर, बरी गी, शांती गी, या गडबड गी म्हणून लोक भियेतलो. पळया प्रावाद्यांच्या खालार मुइजे, हारोन, जोशवाया, नातान प्रवादी, समेल प्रवादीच्या खालार या सोल्ल्या पेट्यान कितले वस्तू आसले? 3 वस्तू आसले. आरोनाची बेतकाटी, भांगाराच्या आयदनांत मन्ना आनी सोल्ल्याचे 2 फळयो. प्रवाद्यांचो काल गेलो, रायांचो काल येताना मोगाळ भावा भयणीनो, आरोनाची बेतकाटी दिसाना, भांगाराच्या हारवानांत मन्नाय दिसाना, खाली 2 फळयो मात्र उरल्यात. आज आमच्या धर्माक सरी केल्यार आज आमच्या धर्मा लागीं हे 2 फळयो मात्र उरल्यात. क्रिस्ताचो अधिकार ना, बेतकाटी म्हळ्यार अधिकार ना, अधिकार होगडायलो. ह्या भांगाराचे मन्ना म्हळ्यार त्या क्रिस्तांत आसलें तें जिवीत तांच्या लागीं ना, देखून ते हेरांक दिवंक शकनात. रायांनी तांकां कितें पसंद आसा तें मात्र दवरिलें. आज तशेंच जालां, पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थ्यांक तशें न्हय, अब्राहमाक तशें न्हय. अब्राहमा लागीं पळया एक गेण सुवात सयत ताच्या लागीं नातल्ली. मगाळ बाबा भयण्यानो, ताणें कांयच मोलाक घेवना. एकच एक सेंट्स जागो अब्राहम पयशे दिवन मोलाक घेवना, पूण ताणें एक जाग्यार एक जागो मोलाक घेतला. कसलो घेतला जाणात गी? आरोबाई, उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 23 वळू आमी आयकोवया. एक जागो ताणें पयशे दिवन घेतला. जेनेसिस चॅप्टर 23 verse 4 आमी आयकोवया. तुमचे मध्ये वस्ती करून आसलेलो परको मनीस हांव, म्हजे मेल्ले बायलेक निकेपूंक तुमचे मध्ये इल्लो जागो म्हजीच आस जावचे खातीर दिया. पळया ताजी बायल सारा कितें जाला? मरण पावला, अंतरला. आतां तिका निकेपूंक आसा. निकेपूंच्या खातीर म्हाका एक सुवात जाय जी ती म्हाका मोलाक दिया म्हणटा, धर्माक न्हय. घरा वचून तुमी हो सगळो आवासवर वाचा, तेंचो पूर आसा. 3 फावटी तो विचारता न्हय, धर्माक घे म्हणटात. कितें म्हणटात? धर्माक घे, पयशे दिवचे नाका म्हणटा, कांयच मोल नाका. तुका या तुज्या पत्नी कोणाय कुटुंबाक पुरूंक आसा, धर्माक घे म्हणटा. पूण अब्राहम पयशे दिनासतना तो रावना. तातूंत 16वी वळी एक हांगा वाच. मागीर तुमी घरा वचून सगळो आवासवर वाचा. जायत्या पटी ते सांगतात पयशे नाका म्हणटा, जाल्यारय तो दिताच. 3ऱ्या पटी तो ताजें मोल कितलें आसा पळय दिता. तातूंत 16वी वळ वाच. अब्राहमान एफ्रोना कडेन एक करार केलो. एफ्रोनान हितीतां उजीर सांगले प्रमाणे अब्राहमान त्या काळाच्या व्यापारांत चालू असलेले दरेर 400 शेकेलां मेजून दिली. कितली शेकेलां? 400 शेकेलां त्या काळाच्या. आतां तुमी चिंता 4000 घे, 400 रुपये घे, आमी धरयेत. त्या काळाचे मोल ताणें मोलाक घेतलो. वो एक जागो मात्र, ही एक सुवात मात्र 6/8. कित्याक जाणात गी तुमी? तेजें शाश्वत घर थंयच. 1000, 1 लाख या 1 करोड वर्सां पर्यंत ताणें थंयच आसूंक. केदोळ पर्यंत स्वामी जेजू जिवंत उठयना पळय, तेदोळ पर्यंत ताणें न्हिदोंक आसा की ना थंय. देखून शाश्वत घर तेजें तें मात्र तो मोलाक घेता. देव केन्ना जिवंत उठयता तेदोळा ताका वचोंक, तेदोळ पर्यंत थंयच. आज मोगाळ बाबडीनो, आज आयचे वाचप आमी आयकलां न्ही की आत्म्यान जियोवचें म्हणल्यार, आत्म्यान जियोवचें म्हणल्यार आज शीस कशें आत्म्यान जियेले. सोम्याचो ताणें फाटलाव केलो. तांचें म्हणल्यार कितें आसलें तें ताणें कितें केलें? सांगतात न्ही की शरीರದ ಆಸೆ, ಕಣ್ಣಿನ ಆಸೆ, ಬದುಕು ಬಾಳಿನ ಡಂಬ ನಮಗೆ ಬೇಡ. कांयच ना अब्राहमा लागीं. ह्या मुखार आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 28 3 आनी 4 वाच. तेतूंत 28 3 आनी 4 वाच. तांचेर घालो आशिर्वाद म्हण थंय उलयता. कितें आशिर्वाद घाला पळया आमी. सर पदवीदार देव तुजेर आशिर्वाद घालूं, तुका फळां बरीत करूं आनी सबार राष्ट्रांचो बापोय जावच्याक तुजी संतत वाडोव. तुका आनी तुजे संततीक अब्राहमाक दिल्लो आशिर्वाद तो दिवं आनी अशें तूं वस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयलेलो देश तुजे अधीन जावं. पळया अब्राहमाक
जाकोबाचेर आशिर्वाद घालता वय मू जाकोबाचेर आशिर्वाद घालता या इसाकाचेर आशिर्वाद घालता पळया जाकोबाचेर कसलो आशिर्वाद जाकोब खुद्द सांगता तातूंच जेनेसीस चॅप्टर 47 वर्स 9 आनी 10 वाच कसलो आशिर्वाद घाला कसलो आशिर्वाद ताजेर आसा त्या गांवचो फारावो राय जाकोबा लागीं येता म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हणटा आशिर्वाद घालच्या पयलें तो ही उतरां उलयता जेनेसीस 47 वर्स 9 आनी 10 वाच जाकोबान जाप दिली हांवें भोवून जियेल्लीं वर्सां 130 कितलीं वर्सां कसो जियेला भवन म्हळ्यार समजता मू पैणारी यात्रेक प्रवासी खंय सरी फिक्स ना तें 1-2 वर्सां न्ही हांव 35 वर्सां खाली भोवन जियेल्लो कितलीं वर्सां जाकोबाच्या की हांव बाकी जाकोबाच्या की खाली 35 वर्सां हांव भोवन जियेल्लो संवसारांत ताच्या उपरांत म्हाका देव मेळ्ळो देवाचें उतर मेळ्ळें भावार्थांत हांव आयिल्लो तो 130 वर्सां एक परदेशी कसो मात नाही एका कांयच आदार ना थीर नासलेल्या बरी तो 130 वर्सां घुंवन आसा आनी मुखार थोडींच आनी कश्टान भरलेलीं वर्सां ही थोडी मात नाही कश्टांनी भरलेलीं तीं वर्सां ही म्हज्या पुर्वजांनी भोवून जियेल्ल्या लांब वर्सांक ती सरी न्हय पळया आतां मुखार आपलो बापाय इसाक आनी आपलो आजो अब्राहमा विशयान तो उलयतना ते दोग जाण आसा आज्या परस चड वर्सां ते भोवून परदेशी कशे मोगाळ भाव भयणीनो कांयच ना नातल्या बरी आमी ह्या संवसाराचे न्हय म्हणल्या बरी तुमी अब्राहमाक इजाकाक या जाकोबाक पळया मुखार इस्रायलाच्या संततीक पळया इजिप्तांत खंय सरी तांकां फिक्स देव रावोंक दिता गी ना इल्लिंदा अल्लीगे अल्लिंदा अल्लीगे कित्याक फिक्स रावयल्यार तांची दिश्ट संवसारार पडटा म्हण देवाक कळीत आसा 40 वर्सांच्या त्या गुलामपणांत ती खंय सरी तांकां तो फिक्स रावोंक दिना हांगा जाल्यार थंय वचचें थंय जाल्यार थंय वचचें थंय जाल्यार थंय वचचें तांची दिश्ट संवसारार पडोंकूच दिना पाद्र्या बांदना गेल्या त्या हप्त्यान ते कंतार म्हणलें न्ही गी नवे कंतार ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಅಬ್ರಾಮಲಗಿ ಇಜಾಕಲಗಿ ಜಾಕೋರ बघाले खाय नातले मोगाळ बाबणीनो ते सकलाने ते वयर पळोवन जियेतले एक गेण जागो कसल्यांच तांच्या नांवार ना परदेशी गांवार भोवून हें आमचें शाश्वत न्हय हें आमचें न्हय हें आमकां न्हय देवान तांकां बसयल्लें पुरा मुखार येवच्या नव्या संवसाराचें ती आशिर्वादां ती बेसावां तुका हांव देश दितलो दायज दितलो संतोश दितलो पुरा मुखल्या देव मुखार हेब्रांक बरो सांगता न्ही तो थंय देवान म्हाका मुखार दाखोवच्या त्या सर्गीच्या राजाचे ते पुरा तो चिंतून भोगून ह्या संवसारांत एक परको कसो परदेशी कसो तंबू घालतो जेवन आसलो आनी पळया उपरांत तो आशिर्वाद दिता हें सांगून 10वी वळवास उपरांत जाकोबान फाराव्याक आशिर्वाद दिलो आनी ताचे तावन पयस सरलो आतां तुमी सांगा असलो आशिर्वाद कोणाक जायची देखून तो सांगता म्हज्या हांवें तुज्या माथ्यार हात दवरल्यार तुवें परदेशी कसो हांव कितलीं वर्सां भोंवलां 130 वर्सां भोंवलां म्हजो बापाय आनी आजो आणकी चड भोंवल्यात 170-80 वर्सां भोंवलात म्हजो आशिर्वाद तूं घेताय जाल्यार तूं हांगा फिक्स न्ही संवसार तुका भोंवून परदेशा बरी परख्या बरी कांयच नातल्या बरी घुवंक पडटले म्हणचो अर्थ आमी कितें म्हणटा कोणेय बेसांव मागल्यार देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो तुजेर काल परदेशा बरी भोवंक गी परख्या बरी भोवंक प्रवासी वच्चा आशिर्वाद खरेंच भावार्थी लोकांक देवाच्या भुरग्यांक वच्चा आशिर्वाद तुका हांगासर खंय फिक्स ना आमी दिता आशिर्वाद अब्रामाचो इसाकाचो जाकोबाचो ओहो आमच्या मालगडे व्हडले व्हडले दितले आशिर्वाद निजाय की आशिर्वाद तो बाराव्याक सांगता हांवें तुज्या माथ्यार हात दवरल्यार म्हजो आशिर्वाद घेतार परदेशा बरी तुवें भोंवाची भोंवन काडीची आतां आमच्या मालगाड्यांचो पळया न्ही आमी भावार्थ तसो बापाय म्हणटा देवाचो इश्ट म्हणटा न्ही देवाक मानवालो म्हणटा कसली तांची जिणी पळया मोगाळ भाव भयण्यान आतां ते परदेशी न्ही ते भोवन जेले आमी कितें हांगा फिक्स गी आमच्या विशयान दिलें पळोवया आमी फिक्स गी आमी हांगाचे गी आमी खंयच्या नागारीक आमच्या विशयान देवाचें उदर कितें म्हणी आमी इल्लेशें आयकुया पेद्रूचें पयलें 17वी वळवास 1 Peter chapter 1 verse 17 आमी कोण आमच्या विशयान कितें म्हणटा देवाचें उतर
ताच्या करण्याप्रमाणे अरियकल्याची नीत करतेल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलोव करतात. तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा. आमचो खंयचो गांव म्हणटा सामा सांगा. खंयचो गांव? परकी गांवांत कोरडांचे आस्तबदी कर नांगा घट्ट रावोंक प्रयत्न करता जाल्यार तूं परकी मदलो पिरकी तूं मागीर. हांगा देवाचें आमकां कितें म्हणटा? परकी म्हणटा. परकी गांव तूं पळयणारी तूं भोंवोंक आयलाय, एक टुरिजमाक आयलाय, हांगा हांव घट्ट आस्तबदीक पोटली कर रावता म्हळ्यार तूं कोण? आमी पिरकी जाता. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, आमी यात्रेक, आमी पळयणारी, आमी परकी हांगा कितले जाता तितले बेगीन कितें करूंक आमची कामां करना, जागो खाली करूंक आसा. आमी हांगा ह्या संवसारांत पळया आज आयचे वाचप तुमी आयकलां दुसऱ्या वाचपान अंतरदृश्टेन देवाची कुशी कितें म्हूण जाणा तेजी देवाची कुशी जावन आसा. तूं आनी हांव आमी हांगा परखे. वो देश, वो गांव, वो संवसार आमचो न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो, वो आमचो न्हय. आमच्या बरी जायती मुखार येतली, जल्मातेली, चलतली. हाज्या पयले आयल्यांत, जल्माल्यांत, गेल्यांत नात. वो परकी जागो, भावार्थ्यांचो वो जागो न्हय, देवाची कुशी केल्ल्यांचो जागो हो न्हय. आमकां दुसऱ्यांचे एक दायज सरस्परा देवान तयार करून दवरला. आनी एक दायज तुका आनी म्हाका देवान तयार करून दवरला. तातूंच पयली ओळ आमी वाचया. तातूंच 1:1 वाच. पेद्रूचें पयलें पत्र वसवरी 1 पयली ओळ वाच. जेजू क्रिस्ताच्या दमदूतान पेद्रोन पोंतुसान, गलात्सियांत, काप्सादोसियांत, आसियांत आनी बिथिनियांत प्रवासी जावन शिंपडलेल्या समेस्तांक बरोवचें. तुमीच ती पुरो आमी कोण खंय? कन्नडांत शब्द न्ही तो प्रवासी. प्रवासी म्हळ्यार समजता मग कोण? पळयणारी या टुराक आयिल्ले वय मग टुरिजम. आतां तुमी हांगा खंय टुराक वेतना कितली लगेज घेवन वेतात? चड म्हणल्यार 1000 kg गी न्ही गे, एक 10 kg गी, 20 kg न्ही गे. 20 kg तुमचे हांगा रेतेर घेतानाच आसता. पावडर, दांतोळणी, हारसो आनी कला कावंकू काण. आमी प्रवासी, आमी चड पुंजोवन दवरूंक 1000 kg पुंजोवन दवरलाय. कसो घेवन वतले प्रवासाक आयिल्लो, भोवंक आयिल्लो, टुरिजमाक आयिल्लो? देखून अब्राहम, इसाक, जाकोब मात्र न्हय, आमी त्याच कुळयेंतली, त्या संततींतली. आमी तिंच प्रवासी, आमी तिंच परकी. आमकां एक घेण कांय ना हांगा, आसल्यार ते सोडूंक आसा. देखून कितलें देवाचें उतर आयकून मोगाळ भाव भयण आमी सत जाणा जाता पळय तितलें आमकां बरें वैगी न्ही. पूण परकी जावन आसतना, आमी प्रवासी जावन आसतना, ही कूड घेवन आसतना आत्म्या विरोध झुजां येतात म्हणटा. तातूंच अवस्वर 2:11 ओळ वाचा. 2 Peter chapter 2:11. प्रवासी वय, यात्रीक वय, पूण आत्म्याचेर झूज म्हणटा हांगा हो संवसाराचे पुरो आसा पळय तें. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता. परगांवी आनी यात्रीक मनीस तुमी. परगांवी आनी यात्रीक मनीस आमी देखून आत्म्याचेर झूज मांडलेल्या कुडीच्या वडण्यांत अलग रावा. पळया, प्रवासांत आमी आसाव, पळयणार आमी आसाव, त्या जाल्यार कितें जाता? ही कूड आमकां आत्मीक झुजां घेवन येता. आत्म्या प्रमाणे जिवंक आमकां दिना. ओडोल हांवें सांगलें न्ही की कण्णीना आसे, शरिरादा आसे, बदुकू बाळीना डंबा, दोळ्यांची पुसलावणी आनी संवसाराचें पुरा कितें आसा आमकां दिसता. हें सगळें झूज म्हणटा. आमकां आत्म्या प्रमाणे जिवंक जायना, देवाची कुशी करूंक जायना, सोम्यांची कुशी कितें जाणा जावंक जायना, आत्मीक जाणवेन आमी वाडोवंक जायना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी केदाळारी एक आमच्या ध्यानांत आसूं दी. आमी हांगा यात्रीक, आमी हांगा पळयणारी, आमी हांगा प्रवासी आनी आमी हांगा परके. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमचें राज हें न्हय, आमची ग्रेस्त ही न्हय. हे संवसारांत खाली आमकां येवन वचोंक आसा तितलेंच. जोब एक बरें उतर सांगता जोबाच्या बुकांत 29:18 वाच. जोबाचो बूक अवसर 20 आनी 9, 18 ओळ वाच. उपरांत हांवें म्हळें, म्हज्याच गोंटेरांत हांव म्हातारो जातलो. रेवे परी गोंटेर म्हळ्यार तुमकां जाणात मग सुकण्याक गोंटेर बांदता वय मू. सुकण्याक गोंटेर बांदतना ते पिलाक कशें दवरता वय मू. खुद्द तें खाण व्हरून दिता, गूड बांदता आनी गोंटेर बांदता, खुद्द खाण व्हरून दिता. ते गोंटेर अशें बांदता की त्या पिलाक आमी हालोवंक जाता की कांय म्हणी तिका पिलाक हालोवंक करेक जायना. अशें बसल्यार अशें ताणें हान अशें खाण दिवची वय मू.
निमाणें तें पील ओड जाल्यार खुद्द खावंक शिकतेर तें सुकणें कितें करता घोंटेर कुडके करन डेमोलिश कर मागीर त्या पिलाक भायर काडची सुकणीं आसात. म्हणल्यार जॉब हांगा कितें म्हणटा सरस्पर त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका आदार दिता की दिना. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही गे मिसाच्या सर्वेच आमकां पाद्र्याबान सांगलें तो आमकां राखता पोसता सांबाळता जीव दिला स्वास दिला कूड दिला तो सांबाळता जाल्यार आमी कित्याक कोणाचेर न्ही अवलंबून जिवंक आसा गी ना. सरस्पोराक हांगा जॉब म्हणटा हांव बरो आसलो एका सुकणें कशें गोंट्यार बांदून पिलाक खाला नासल्या बरी पोसून आसा गी त्या प्रमाणे सरस्पोरा तूं म्हाका पोसून आसले म्हणटा. त्याच प्रमाणे तूं आमकां पोसून आसा गी ना आसा. आमी म्हणटा न्ही म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय. कशें एक सुकणें ताज्या पिलाक गोंट्यार बांदून पोसता त्याच प्रमाणे सरस्पर देव आमी ताका विश्वासी रावतना ताजेर भरोसो दवरतना तूं आमकां राखता पोसता सांबाळता. आमचो जीव कूड प्राण आत्मो सगळें तो सांबाळटा मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी कांय भिवची गरज ना. ह्या संवसारांत ताणें आमकां धाडलां जाल्यार आमकां गरज आसलें तो दिता खंडीत तो दिता. उडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलें आमी मागल्यार मेळटा की मेळना. एक बऱ्या एक भयणीचो कितल्या बरो दाखलो दिलो वय मू बुधवारा ती विनवणी करतली आनी एकलीच आसतली वय मू. सो मी हांव एकलीच आसा धाड लोकांक म्हणटना आतां बुधवारा कितले जाण येतात कोणाच्याय मागण्याचो फळ कोणेय आमच्या खातीर विनवणी केला कोणेय त्याग केला ताचो प्रतिफळ तूं आनी हांव आज बघून आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून देव आमकां राखता आमकां पोसता आमकां सांबाळता. आजी ब्रदर विजयानी आमकां सांगला बापा थावन तो उलो सर्गीन थावन तो उलो हो म्हजो मोगासो पोत ताका तुमी ताका एकल्याक मात रायका आनी कोणायक आयकोवची गरज मागीर जिणेंत पडना. ताका आयकोन आमी खाल जाता कोणायक आयकोवची गरज आमकां जिणेंत खंडीत पडना. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा मार्कास वांजेला वस्वरी 1:26 वळयका आमी आमचो आत्मो जिवाळ उरता न्ही जिवंतच आमी आसता ताका आयकतना. मार्क चॅप्टर 1:24 वास. उपरांत नजरेचा जेजू तूं आमचे खबरे कित्याक आयलाय आमकां नाश करूंक आयलाय कितें तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो पवित्र जण. कोण तो जेजू कोण देवाचो पवित्र कोणाक कळीत आसा देवसाराक कळीत आसा. पूण आणखी न्ही ह्या संवसारांतल्या लोकांक ताणें कोणाक जीव कूड प्राण आत्मो स्वास दिला तांकां जायत्यांक कळीत ना की तो देवाचो पवित्र म्हणून. जेजूक मात्र हें नांव दिलां पवित्र पुस्तकांत. थोडीं नांवां जेजूक मात्र आसात. कुरपेन बरयलो सतान बरयलो कोणाक नांव आसा जेजूक मात्र. कुरपेन भरला म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें आतां कुरपा कित्याक जाय तुका आनी म्हाका. आतां कितें एक काम आसा उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी अयोग्य आमच्या लागीं तें जायना जायनातल्या वेळार देव कित्याक दिता तुका कुरपा दिता तें करूंक. आतां तुमी इस्काला भुरग्यांक पळयलां न्ही गी इस्काला भुरग्यांक पास मार्क कितले पासींग मार्क कितले 35. आतां चिंता 30 मार्क मेळ्ळे पास जावंक जायना वय मू. पूण आतांच्या भुरग्यांक एक ग्रेस मार्क आसा जाणात गी तुमी. ते ग्रेस मार्क दितना कितें जाता आमच्या काळार ते ग्रेस मार्क आसले गी नाल्यार म्हजी PhD जाता आसली. म्हज्या काळार म्हणजे ते ग्रेस मार्क आसले आज PhD म्हजी जाता आशिल्ली. परमनंट हेड जावन हांवें वेता आसलो हांगा आसतना आसलो मात्र. ग्रेस मार्क आसात पळय आमकां हर एका वेळार तुमी देवाचें तर आयकूंक येतात पळय तुमकां ग्रेस मार्क आसात. उडोली पाद्र्याबान सांगलें तुमी हांगा आयकाया आयकून आसतना ताका वळखून आसतना ते ग्रेस मार्क तुज्या आनी म्हाका सोडून येतात. अयोग्य आसले आमी करूंक जायनातलीं कामां आमचीं त्या कुरपे वरवीं आमी करता. ताकाच तो कुरपेन भरला आनी सतान भरलेलो. सतान कित्याक भरला म्हळ्यार ताजी जिणी 30 आनी 3 वर्सां तो कसो जियेला. सतान जियेला देखून हांगा देवसार लेकून साक्ष दिता तूं देवाचो पवित्र तूं पटवून पडोवंक नाय तूं चुकोवन पडोवंक नाय. देवसारान ताका ताळण्यो हाडला ती हाडूनात कुडीची हाडली जिवाची हाडली आत्म्याची हाडली वय मू. पूण पटोवन पडलो गी ना. देवसारान ताचेर अधिकार चलोवंक पळयले जावना. देखून जेजू म्हणटा न्ही गी ताचेर म्हाका अधिकार आसा पूण म्हजेर ताका अधिकार ना म्हणटा. हांगा पळया देवसार कसो ताका वळखता पळया. तूं देवाचो पवित्र म्हण हांव जाणा आनी आमकां नाश करची पदवी तुका आसा म्हणून आमकां कळीत आसा म्हणटा. पूण ताका इल्लो वेळ आसा न्ही गी उगडापणाच्या बगान तुमी आयकला न्ही गी ताचो वेळ मोठो देखून तो
फास्ट तेजी कामां करनासा म्हण पूण जितले आमी सम्यांक आयकाता म्हळ्यार आमी तितल्या पवित्रपणांत भागीदार जाताना ओडोली पाद्र्याबा सांगलें काळोख आमच्यातून पयस वेता गी वसाना पळया आयकाता का कितलें तुमी आयकाता तो वेळ दिता तितले आमी पवित्र जाता तितलेंच काळोख आमच्यातून फाटी सरता पयस सरता जावंक पुरो पिडे रुपार जावंक पुरो दुबळिकाय रुपार या दुस्मना रुपार एक कळे काळोख येवचो आसल्यार तो पवित्रपणा मुखार काळोख तो देवाचो पवित्र तो कितलो परगट जाता तितलें पवित्र आमी जाता तो कितलो परगट जाता तो गांव पवित्र देश पवित्र लोक पवित्र तें घर पवित्र तें काम पवित्र ताजी जिणी पवित्र जाता मोगाळ भाव भयण्यान तो पवित्रपणाक आसल्याक आमी लागीं जाताना पाद्र्याबान हाज्या पयलीं सांगलां आनी आमी पवित्र जावन येवचें न्ही हांगा येवन आमी पवित्र जावचें ताका आयकतना मन पवित्र चिंता पवित्र अंतस्करण पवित्र आमची कामां पवित्र उलोवणें पवित्र सगळी आमची जिणी पवित्र आयच्या वाचपांत आमी आयकलां न्ही तुमची जिणी सम्यांक फावो जाली तसली जावं दी त्या खातीर आमी देवाच्या राज्याक योग्य जाता त्या राज्या खातीर आमकां ताणें तयार केलां देखून तो पवित्र मोगाळ भाव भयणीनो ताचे मुखार कोणी पवित्र ना आनी ताका लागीं सरूंक माथ्या वाचवांजेला म्हणटा न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 वाच कितें म्हणटा कोडोली पाद्र्याबान ते कंतार म्हणलें माथ्या वाचवांजेला वचर 18 वळ 20 जंय दोग वा तेग खंयसर दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदेगांत हे दोग वा तेग कोण म्हण म्हाका सांगा पळया ये भावार्थी ये दोग ये तेग भावार्थी जेजू क्रिस्ताक एकल्याक मात्र पाती येतात जेजू क्रिस्त एकलो मात्र खरो देव म्हणून मागीर फाटीं यो कोलोसे चॅप्टर 2 वर्स 6 वाच ये दोग वा तेग कोण पळया कोलोसेकारांक बरयलें 15 वर्सावर 2:6 वळवास क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ये ते क्रिस्ता जेजूक सोमी म्हणून ताणें स्वीकार केला म्हळ्यार जेजूचो खरो देव नीज देव तो मात्र म्हाका जिवीत दिता तो मात्र म्हाका सर्गींच्या राजान बापा सरची व्हरता म्हणून कोण सत मानला पळया हे भावार्थी जावन आसात हे दोग वा तेग आतां आमी एक सभा म्हणटाना हजारांनी लोक आयलो ती मात्र सभा न्हय दोग वा तेग खंय सांगाता मेळटात भावार्थी ती जाता सभा ती जाता जमत आनी थंयसर कोण आसा जेजू आसा मोगाळ भाव भयण्यान हे दोग वा तेग भावार्थी सांगाता मेळ्ळ्यार पुरो हे दोग वा तेग आसल्यार एक सभा जाली एक जमत जाली हांकां तूं स्वताचें उतार प्रगट कर हे भाव खुद्द दोग वा तेग हेर जाग्यांनी हेर भावा भयण्याक वचून सांगतले भावा ये भयणी ये हांगा स्वताचें उतर प्रगट जाता हांगा ये म्हूण ते मागीर खुद्द आपूण हाडटले आनी सभा जमत खुद्द त्या भावार्थी लोकां वरवीं भरतली देखून एक खरे विश्वासी देवाक मात्र पाती येता जेजूक मात्र ताणें सोमी म्हण स्वीकार केला ते हे भावार्थी तुमी नव्या सल्ल्यांत वाचल्यार आमी आयकूंक गेल्यार पावलूच्या काळार बार्नाबास म्हणून आसलो वय मू एका सभेंत बार्नाबास एकलोच आसलो एकलोच पळया मात्र ताजे लागी एक खुबी म्हणटा न्ही खुबी कितें गे म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान आनी सक्तेन भरिल्लो पवित्र आत्म्यान आनी सक्तेन भरून उतार दितलो आनी थंयसर कितें जातलें आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्यां वचवार 11:24 वळवास एक्ट चॅप्टर 11 वर्स 24 वाच एकलोच आसलो भावार्थी आनी ताजे वरवीं तें कितें जाता पळया कित्याक तो एक बरो मनीस भावार्थी मनीस खरेंच क्रिस्ताक वळखाल्लो मनीस पवित्रत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो पवित्रत्म्यान भरल्लो सक्तेन भरल्लो मात न्हय भावार्थान तो भरल्लो अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सोडलो एकलोच बरो आसलो भावार्थी आसलो आत्म्यान भरल्लो सक्तेन भरल्लो आनी पळय एका भावार्थ्या खातीर सोमी जेजू क्रिस्त दिसान दीस तांचो संको कितें करतलो वाडोवन आसलो मोगाळ भाव भयणीनो एकल्या वरवीं जमत एकल्या वरवीं सभा भावार्थी मनीस आत्म्यान भरलो मनीस कृपेन भरलो मनीस एकलो मेळ्ळ्यार पुरो देवाक हजारांनी नाका लाखांनी देवाक नाका एकलो ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आत्मो कृपा आनी सकत तुज्या लागीं आसा जाल्यार मात्र देवाचें योजन तुजें तें आसा आत्मो सकत कृपा नासतना एका मनशान सुवार्ता प्रगट करूंक केल्यार आयकतल्याची मनाय बदलना जिणी बदलना कांयच फरक पडना आत्मो चलयता कृपेन भरलाय सक्तेन भरलाय देवाचें योजन तुजें आसा जाल्यार मात्र आयकतली सत मानून घेतात मनां बदलतात जिणी बदलतात मात न्ही भावार्थ्यांचो संको दिसान दीस कितें जावन वता स्वताचें उतर प्रगट जाल्ल्या कडेन भावार्थी खुद्द ओडोल बाबा रोशनान सांगलें न्ही सकाळीं
सकाळी सांगले कुता ताणें खंयसर खऱ्या देवाक महिमा जाता थंयसर मात्र पवित्रात्मो काम करता वावुरता. खऱ्या देवाक महिमा जाल्ल्या जाग्यार मात्र पवित्रात्म्याचो वावरू देवदूतांचो वावरू ह्या सगळो सर्ग थंयसर सकला देवयता देव. देखून ओडोली पाद्राबान सांगले न्ही गे त्या जेरुब्बाबेला वशेन सांगले वय म्हूण न्ही पदवेन वा बोळान बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन. हांवें म्हज्या सोम्याला घेंच म्हजें मागणें सोम्या म्हजी पदवी न्ही म्हजो अधिकार न्ही म्हजी बुदोवन काय न्ही बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन हें उतार परगट जावन दी म्हणून म्हजें मागणें तें हांवें खालतो जावचोय त्या खातीर आनी केदाळार हांवें तेंच मागचें सोम्या म्हजें येवजन न्हय तूं कितें उलोवंक अशें येताय. एकलो पुरो भावार्थी दोग पुरो भावार्थी तेग पुरो भावार्थी त्या भावार्थ्या वरवीं कितलो लोक येतलो पळय त्या पोनरतले खुद्द हांगा सताच्या उतारा सताची सुवार्ता खरेंच हांगा क्रिस्ताक महिमा जाता देवाक महिमा जाता म्हणटाना पवित्रात्मा वावर करता पवित्रात्मा काम करता मोगाळ भाव भयणांनो. आनी थंयसर लोकांचो संख्या वाडटा. ह्या धर्मदताची कृत्या वचवर 2:40 आनी 7 वाच थंयसर पळया लोकांचो संख्या सोमी वाडयतलो आमी वाडोवचो न्हय लोकांचो संख्या केदाळारी. आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं आनी जांकां बचावी जोडूंक आपयल्यांत तांकां मेळांत भरती करन दिसान दीस सोमी तांचो संको सोडयतलो. तो कोण तो मेळ वयल्ले तें हेडिंग वाच भावार्थ्या मदलें जीवन. भावार्थ्या मदलें जीवन भावार्थ्यांचो मेळ आनी भावार्थ्यांची साल मोगाळ भाव भयणीनो. कोणाक बाच्यावी जोडूंक आसा पळय त्या मेळांत येतात आनी कोणाक बरें आरामाचें जीवन जिवंक जाय धर्म आसा क्रिस्तांव आसात मस्त आसा मागीर न्ही बाच्यावी आसा खंय. भावार्थ्यांक बाच्यावी आसा क्रिस्ताक वळखल्ल्यांक बाच्यावी आसा. बाच्यावी जाय क्रिस्त जाय मोगाळ भाव भयणीनो. बाच्यावी जाय आमकां देवाचे उतार जायचे बाच्यावी जाय देवाचें राज जाय जाल्यार आमकां ह्या सताच्या सुवार्थेक आमी खाल जावंक पडटले. देखून एपेसकारांक बरयलें 15:4-21 वळवास एपेजियन चॅप्टर 4:21 वास. दुबावा विणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकोवन दिल्या. आमी हांगा पळय 5 जाण शिकोवणदार कोणा मुखार दोन उलयता न्ही जेजू देवाचो पूत बापान खुद्द सांगला ताका आयका म्हणून वय मू. सकाळी आमचे ल्हान मागणें जालें उपरांत फादर जेरीन आमकां वचू उलो दिलो बाबा नो सोम्याक मुखार दवरा जेजूक मुखार दवरून उलया कित्याक पिडेस्त गूण जाता कोणाच्या सक्तेन देवसार सोडून येता कोणाच्या सक्तेन जेजूक मुखार दवरतना जेजूक उलयतना एक दैवीक सकत काम करता मोगाळ बाबा भयणांनो. आनी कोणाय विशयांत उलयतना दैवीक सकत काम करना ती दैवीक सकत देवाच्या भक्तांक गूण करना. दुबावा विणे आमी कोणाक परगट करता कित्याक ताका आयकल्ल्यांक दुबाव ताका परगट केल्ल्यांक दुबाव बिलकुल ना. ताका सत म्हणून मानून घेतल्यांक दुबाव बिलकुल ना मोगाळ भाव भयणांनो. किंचित काळोख ताका सत मानल्याक तो उरचो ना. देखून आमी आत्म्या प्रमाणे जियेता जाल्यार आत्म्या प्रमाणे चलतना आमी सोम्याक महिमा दिता. सोमी कितें सांगता तें आमी आयकता आनी तें उतर आमच्या जिवितान काम करता की करूं ना. आज पेद्रूच्या जिणेंत तें काम केलें की करूं ना. पळया आत्मीक रितीन भौतीक रितीन तो पडलो भौतीक रितीन तो उठलो की उठो ना उठलो. आत्मीक रितीन तो सोम्यांक खाल जातना पातकी म्हूण वळखतना त्या पवित्र देवाक स्विकार करतना भौतीक रितीन आमकां कितें गरज आसा तें तो दिता मोगाळ बाबा भयणांनो तो दिता. पूण ओडोली पाद्राबान सांगलें एका वेळार आमी आमचे कुशेचे जावन आसल्या. एपेसकारांक बरयलें 15:2 पयली वळवास एपेजियन चॅप्टर 2:1 वाच. तुमच्या अपराधां आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका वेळार आमी मेल्ल्या म्हळ्यार कशें कुडींत जीव आसल्या वय मू खंयसर आमी मेल्या. देवाची कुशी करूंक आमकां जायनासलें आमच्या स्ವಂತ कुशेन आमी जीव नासल्या. आमकां खंय कुशी आसा तें आमी वचून येवं नासल्या. ते कन्नडांत बरें म्हणटात ಒಂದೇ ಭಕ್ತನಾಗಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಹೊಸದಾಗಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ನೀನು ಸತ್ತವನೇ म्हणून. एकच आमी देवाचो भक्त जावनच जल्माची या एकच आमी देवाचे उतर आयकून नवो जल्म घेवचे नाजाल्यार आमी मेल्लींच म्हणटा. आनी तुमी जाणात हें उतर कन्नडा बायबलांत भारी बरें आसा. आतां कोंकणी आमची लिपी ना देखून भाशांतर करतना अनुवाद सारको येना. ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಬರೇ ಆಸ್ತಾ ನಿಮ್ಮ ಅಪರಾಧ ಭಾವದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾಪದ ದೆಸೆಯಿಂದ ಅಥವಾ ನಿಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಾಕ್ಷಿ ಸತ್ತ ಕಾರಣ ನೀವು ಸತ್ತವರಾಗಿದ್ದೀರಿ म्हणून.
आमचे अंतस्करण मेल्यार आमचे अंतस्करण आमकां बऱ्या वायटाची समजणी दिना जाल्यार आमी मेल्लेच. आतां कुडींत मरतले आसात गिनात आसात, कुडींत मरतले आसात, पूण अंतस्करण मेल्ले ते मेल्लेच. ते देवाची खुशी करिनात, ते देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेनात. आतां चिंता आमी आणखी मरोनूच आसा जाल्यार आमी कितें करी जीव जायची जाल्यार. चिंता आतां मरोनूच आसा. आतां एका काळार आमी मेल्ल्या, आमी आतां जियेल्या वय मू. आतां थोडी मरोनूच आसत जाल्यार ताणी कितें करी जे ऐका. किर्तनाचो बूक वचवर 19 7वी वळवास साम 19:7. जर आमी मरोनूच आसा आणखी काळोखांतच आसा त्या उजवाडाच्या राजाक पुताच्या राजाक आमी येवना जाल्यार आमी कितें करी जी. सरेस्पराचे धर्मशास्त्र परिपूर्ण, सरेस्पराचे धर्मशास्त्र परिपूर्ण आत्म्याक ते नवो जीव दिता. देवर धर्मशास्त्र ಲೋಪವಿಲ್ಲದ್ದು म्हणटात. ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಅದು ಹೊಸ ಜೀವನ ತುಂಬುತ್ತದೆ म्हणून. ಕೇದಾಳ ಕ್ರಿಸ್ತನ ಶಿಕ್ಷಣ ಕೇಳುವಾಗ, ಕ್ರಿಸ್ತನ ಬೋಧನೆ ಕೇಳುವಾಗ, ಕ್ರಿಸ್ತನ ಉಪದೇಶವನ್ನು ಕೇಳಿ ಅದರ ಅನುಗುಣವಾಗಿ ನಡೆಯುವಾಗ ಸತ್ತ ಆತ್ಮವು ಏನಾಗುವುದು, ಜೀವಿತವಾಗುವುದು. जेजूचे उतार ऐकताना, ताजी शिकवण मानून घेताना, ताच्या उतरा प्रमाणे जियेताना मेल्लो आत्मो जाल्यार आमचो परत कितें जाता, नवो जेजून मात्र दिवचो आनी कोणीय दिना. आत्म्याक नवो जीव दिता. मुखार कितें कर, मुखार पुरावास. सरेस्पराचो उपदेश, देवाचो उपदेश विश्वास धरच्याक योग्य, विश्वास धरच्याक योग्य, साद्या बळ्यांक तो जणवाय दिता. पळया कोणे क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला पळया, तो एक बुद्धीहीन आला रे, तो बुद्धिवंत जाता. कितें जाता, पयलो बुद्धीहीन मागीर तो बुद्धीवंत. गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन आमकां ते उतार काण दिलां. आमी मती भ्रश्ट जावंक नजो म्हणून वय मू. एका वेळार आमी मती भ्रश्ट, पूण सम्यांचे उतर संदेश स्विकार करतना तूं आनी हांव बुद्धवंत जाता मोगाळ भाव भयणान. कितें जाता आमी बुद्धवंत. आतां तुमी आतां आमकां पळयतात, आमकां आतां शिकप आसा गी, आमी सेमिनारी गेल्या गी न्ही, खंयचे म्हणे आसा गी ना. पळया कोणें आमकां बुद्धवंत केला, म्हणजे मूर्खपण कोणें काडलां, म्हणजे ना समजणी कोणें काडला. म्हाका कांयच उगडा सुरान येतलें, वाचूंक येनातलें, बरोवंक येनातलें, उलोवंक येनातलें, कोणें तें पुरा काडलां. पळया कसो म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिला. पळया कसो आतां आत्मो जिवाळ जाला. पळया 7-8 वर्सां बसून आयकलें शिकवण आयकलें आतां आयकल्लीं उतरां म्हाका लागू करना. आतां तुमकां हांव दिवना सांगी दिवना. पळया म्हजो आत्मा खुद्द मेल्लो, जिवाळ जाला. आतां तुमी जिवाळ जायची म्हूण सांगून कशें हांव उतरां हेरांक दिवन आसा. पळया आतां उडली पाद्राबान उल्लेख केलो. आतां विनवणेच्या मागणें चलून आसा वय मू. हे भाव भयणी कोणी इतलें मागणें करतात म्हूण कोणाक म्हणी कळीत आसलें गी, कोणाकय कळीत ना. आतां मागणें करतना कितें भवडतात मागणें करतात, कसले उतरां तांच्या तोंडांत येतात. एका टायमार बुद्धीहीनರು, ಆದರೆ ಈಗ ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು ಸೇವಿಸುವಾಗ ನಾವು ಬುದ್ಧಿವಂತರು. आमी जाणवेन बरलेले कितें मूर्खपण आसा पळया, कितें वायट सगळें तो काडटा, आमकां नितळ करता. कितें करता, नितळ करता आनी पवित्र करता. पळया आनी होडोली पाद्राबान तें काण आमकां दिलें. मातेव खंय बसून आसलो, सुंका काट्यार बसून आसलो न्ही, कलेक्टर, पयशे कलेक्टर, टोल नाका. तसल्यांकी टॅक्स कलेक्टर म्हण येता कले म्हणा टोल नाका म्हणा. तसल्यांचे माते कोणूचे सलीस गी, इजी गी. एक दुडवाची पेट, दुडवाचो बॉक्स सोडून येवची इजी गी न्ही. पळया जेजून खाली एकच उतार सांगलें, म्हजो पाटलाव कर म्हणलें. मातेव पयशांचे बॉक्स सोडता आनी एकेका टोल गेटीन कितले पयशे कलेक्ट जाता तुमकां कळीत आसा गी. सांजेर टँकरां येतात, ते व्हडले ट्रेलरांत भरून व्हरतात नोट. तितलो नोट एका टोल गेटीन दिसाक येता. तुमी तो ट्रेलराचे नोटाचे रास सोडून वेशात गी जेजू फाटल्यान. पळय त्या माथ्यावाक चिंता दी कशें ती ग्रेस्त सोडून पट्टा माथे उठलो आनी जेजूच्या फाटल्यान गेलो म्हणटा वय मग आयकलें मग. पळया कशें एक जेजू मेळटाच ते संवसाराचो त्याग करतात मोगाळ भाबडीनो. कशें तांच्या आत्म्याक जीव आयलो. पळया हे पुरा शीस ते त्याग करून गेल्ले. एकल्यान 2 मागीर आमकां बाद्राबान काण दिलें. एकलो आवयक, एकलो बापायक, एकलो 2, एकलो ग्रेस्काय, एकलो जाळ, एकलो मासली. एका ना एका रितीचो त्याग करून ते सम्या फाटल्यान गेले. तांकां नवो जीव दिलो. आनी सम्यांचो पाटलाव केल्ल्या 12 शिसांक कितें म्हणलें जेजून, तुमची नांवां सर्गींच्या राजार जिविताच्या बुकांत बरोवन आसा देखून तुमी संतोश पावा. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र वचवर 4:15 ओळ वास. एपेजियन चॅप्टर 4:15 वास. कितें म्हणटा, बगार माया मोगान सत पाळून, माया मोगान आनी सत पाळून आमी अरियक रितीन आमच्या मस्तका क्रिस्त थंय वाडत जाय. कोणा थंय वाडाची, आमची वाडावळ कोणा थंय जायची,
क्रिस्ता थंय आमची वाडावळ जायची माया मोगान आनी सत पाळून मोगाळ भाव भणीनो आमी सोसणिकायेन ಮಾಯಾ ಮೊಗಾನ್ ಸತ್ಯವನ್ನು ಪಾಲಿಸಿ ಆ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದು ನಿಲ್ಲಬೇಕು म्हणटा ते सतत आमी वाडावळ जायची क्रिस्ता थंय आमची वाडावळ जायची आतां वाडावळ जायची जाल्यार कितें करचें उडोवली पात्रांबान आमकां सांगलें वय मू देवाचें उतार वाचीजे आयकाजे सतमनीजे ब्रदर विजयान आमकां बरें सांगलें न्ही की देवाचें उतार आयकल्या वरवीं आमकां कितें उब जाता भावार्थ उब जाता कोणाक आमी आयकाजे आतां तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार आतां LIC एजंट येता म्हणशीन ती हांगा वय मू LIC एजंट येता एजंट आयिल्ल्या फुडें तुमी पॉलिसी करतात की ना तो पयलो बसता आनी बरो उलोवंक सुरू करता वय मू पयले इल्लेशे रुल्स कितें म्हण दाखयता सांगता ताच्या उपरांत सिस्टम कितें कंत कशें बांदचें तें परत सांगयता तिसऱ्या हितून हंता तो बेनिफीट कितें म्हण सांगता वय मू बेनिफीट सांगल्या कुडले कितें म्हणटा तुमी जायत तेणी एक ते ಭಾಷಣ दिवचे ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಕುವೇಟಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗ ಬರುವಾಗ ಫ್ಲೈಟ್ ಇದನ್ನು ಭರವಸೆ ಇಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ನಿಮಗೇನಾದರೂ ಆಧಾರ ಬೇಕಲ್ಲ ಹೌದಲ್ಲ ಆಗ್ತದೆ ಅಲ್ಲ ಮಾಡಿ ಮಾಡಿ ಕೊಡಿ कशें ते तुमकां भावार्थ भरवसो पातयेणी तो एक संवसारी मनीस तुमकां तो तितलो फिट्ट करता जाल्यार ताच्या उतरांनी तुमी 10 लाखांची 20 लाखांची पॉलिसी करता जाल्यार हांगा आत्म्याची पॉलिसी मोगळ भाव भयणानो कसली पॉलिसी ही आत्म्याची पॉलिसी ताजे ते तुजी वाडावळ जाताना आत्म्याची पॉलिसी ही फिक्स पॉलिसी ही कोणें हालोवंक जायना ही कोणें तुका मागीर ते सांगतात न्ही म्हज्या खातीर कंत बरी ना लॅप्स आसा वय मू ही लॅप्स जायना ही आमची लॅप्स जायना कोरोना आयिल्ल्या उपरांत कितें बरें गडबड जाली वय मू ह्या पॉलिसीन कांय प्रॉब्लेम ना खंयचे प्रॉब्लेम जायनात खंय बॅगान दवरली वाळय केली वाळत केली म्हणून कांय भिरांत ना ही पॉलिसी कांय प्रॉब्लेम ना देखून क्रिस्ता थंय तुजी आनी म्हजी वाडावळ जायची तर हें उतार आयकाजे उतार आयकतना भावार्थ उब जाता भावार्थ उब जातना आमच्या आत्म्याची वाडावळ जाता आनी आमी आत्म्याची खोशी करता देव कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जिवंक सुरू करता कोलोसेकारांक बरयलें 15:20-8 परिपूर्णतेक आमी पावचे म्हणटा इतलेंच पावना दिसान दीस आमी ह्या सतांत जाणवें भावार्थांत मुखार वचोंक आसा परिपूर्णतेक पावचे म्हणटा कोलोसे चॅप्टर 1:28 यास क्रिस्ताक आमी परगट करता क्रिस्ता सवें सोर मनशांक संपूर्ण कायेच्या पावंड्याक वरिशें एकल्याक पुर्ती जणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी शिकयता आयच्या वाचपांत आमी आयकलां आत्मीक जाणव्यांत आमी वाडाजे हांगा पळया क्रिस्ताची शिकवण दिताना तितूंत आत्मीक जाणवाय आसा आत्म्याची वाडावळ आसा आनी परिपूर्ण संपूर्ण काय त्या क्रिस्तांत आसा आनी कोणाय तें धर्म जात आमचे रिती रिवाज हे कांय परिपूर्ण नाही मोगळा पडून आज आसा ते फाल्यां आसचे नात कोणी एकलो नवो येतलो आनी एक करतलो पूण ही संपूर्ण काय ही परिपूर्णताय केन्नाय कोणेय बदलूंक ही जायना कोणेय बदलूंक जायना देखून एक एक फावटी आमी कितें जाता संवसारांत ह्या लोकां मदें धर्मा मदें हेर लोकां मदें जी येताना आमची मनसाक्षी सत्ता वरू अंतस्करण आमचें मरता आमकां व्हडले ह्या केट्टदरा अनुभवान निडू दिला म्हणटा पळय तशें आमी जाता तशें आसात लुकाच्या वांजलान जेजूय म्हणटा लूक चॅप्टर 9:60 वास जेजू कितें म्हणटा तांकां पळया लूक चॅप्टर 9:60 पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी तूं वच आनी देवाचें राज्य परगट कर मेल्ल्यांक सत्तावर निम्मल्ली सत्तावरे ಅವರ क्रियाकर्म ಮಾಡಲಿ म्हणटा कन्नड बायबलांत आसा आतां पळया आतां कुडींत मरतेले आसात वय मू कुडींत मरतात वय मू तशेंच कोणाचें अंतस्करण मेला पळया तो खंय मेला कोणाक बऱ्या वायटाची समजणी दिना तो खंय मेला तोच म्यान मेला पळया आतां तुमी आतां संवसारांत कितें आमकां हर एक वस्तूक एक्सपायर डेट आसा वय मू पूण मनशाक एक्सपायर डेट आसा गी ताका एक्सपायर डेट ना देखून कोणी अंतरल्यार मेल्यार एक्सपायर्ड जालो म्हणून नजो 5 डावे म्हणाजी कित्याक ताका एक्सपायर डेट 5 डावे म्हणटा चडावत ताका ते मरचें म्हळ्यार कितें कूड मात्र सोडवेची आत्म्यांक मरण आसाय आत्म्यांक मरण ना आत्म्यांतान कूड विंगड जावची तितलेंच आतां थोडे जाण कुडीन मरतात थोडे जाण कशे मेल्यात अंतस्करण तांकां कांय बऱ्या वाटेची समजणी दिना देखून ते आत्म्यांत मेले देखून जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार तांकां कोण कुडींत मेला पळय तो अंतस्करण मेल्लो ताका वचून दी म्हणटा मातयेक पावूंक कुडींत मेल्ल्याक मनसा शरीरದಲ್ಲಿ ಸತ್ತವರಿಗೆ ಅಂತರ ಮನಸಾಕ್ಷಿ ಸತ್ತವರು ಹೋಗಲಿ म्हणून
पूण हांगा न्हीज उतार कितें की म्हळ्यार तुवें मेल्ल्याक मातयेक पावंक वेचाचें की गरजेचें तूं आत्म्यान जीव आसाय की म्हण तुवें पयलें पळयचें. मेल्ल्याक मातयेक पावंक वेचाचें की तूं आत्म्यांत जीव आसाय की ना म्हण तुवें पयलें पळोवन घेवचें. जेजू म्हणटा देखून म्हणटा तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणटा. तूं पयलीं आत्म्यान जिवाळ जा. तुका पयलीं म्हजी खरी वळख घे. ओडोली हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां थोडे पळया थोडे कुडीन मरतात. कुडीन मेल्ल्या वेळार थोडे मनसाक्षी सत्तावर अंतस्करण मेल्ले आसतात. थोड्या भावा भशेन पाद्र्याबान हाज्या पयलें धाकलो दिला. थोडे भाव आसात ते मोर्न न्हाणोवंकू धुवंकू आनी ते वस्तूर न्हेसोवंकू पोंड काडूंक पुरूंक इगर्जे भायर कितले धांवंक जाल्यार ते धांवतात पूण इगर्जे भितर येता ती. पळया त्या खातीर ते उदकान पडले बांयंत पडले कितले कुसोन घाण जाल्यार मारूं दी. म्हजो धाकटो भाव गुलबर्गा तळ्यांत पडुल्लो कांय नातलें हात बोटां ताजें पुरा खावन कांय नातलें. पेटी ना बॉक्स हाडलो तसोच गेल्लो. तितल्या बॉक्सांत तें कॅमिकल घाल्यार ते घाण येतली भायर वास येतली. थंय एकलो मनीस आसा ताका ते वास घाण येता ते कांय पडोनूच वचोना. पूण इगर्जे भितर तो थोडे आसात हे कोण हे अंतस्करणी मेलात. हे तसले वचून दित म्हणटा जेजू. थोडे आतां आमच्या संवसारांत ती थोडे भाव असले पुरा कामां करतात पूण देवाचे उतार तांकां इगर्जे भितर वचोंक तांकां शर्माव आयकोंक तांकां ते जायच ना. देवाचें आयकोंक जायना. असले वचोन दिता म्हणटा. या आमी आनी एक उतार आयको एपेसकारांक बरयलें 15:5-14 ओळ. थंय कितें जेजू म्हणटा आमकां म्हणटा. आतां आमी आतां जीव आसा म्हणटा पळय आमकां जेजू म्हणटा देखून आमी अशें गायन करता न्हिदोन पडलेल्या जागो जा मेल्ल्यांतलो ऊठ क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. आतां न्हिदोन पडल्या जागो जा म्हणजे खंयची न्हीद आत्मीक न्हीद. ताका बऱ्या वायटाची कांय समजणी ना. बरें करी जे ह्या वायट केल्यार म्हाका शिक्षा आसा कांयच ना. आत्मीक रितीन तो न्हिदला. देवाची स्तुती करीचे देवाक महिमांची जे उतार वाचीचे उतार आयकाचे देवबिरांतल्यान जियेची कांयच ना. तस जाल्यार मोगाळ भावबडीनो आतां कोणी मरता जाल्यार आमी कितें घालता RIP घालता वय मू RIP डेड फॉर एवर म्हण घालता गी सादारण घाल मेळो म्हण घालता RIP रेस्ट इन पीस वय मू. आतां कोण कुडींत मेला ताका रेस्ट इन पीस घालतात वय मू. आतां हांगा कोण मेल्लो जाणात गी अंतस्करण रेस्ट इन पीसांत आसा. मनसाक्षी RIP जाला. ते काम करना ते वर्क करना ते देवाक वळखना. तसले कोणी आसत जाल्यार ताणें कितें जायचें आतां जीव जायची. जेजू म्हणटा हांव तुमचेर कितें घालतलो परजळ. हांगा हरी एक दीस बसून हें उतार आयकल्ल्या वरवीं ते 7 जाणां जाल्ल्या वरवीं ओत्मो जिवाळ दवरलेल्या वरवीं तो परजळ तांचेर आयला. मोगळ भाव भयणानो वो क्रिस्ताचो परजळ जोडी नासतना ओडोली पादाचेरीन सांगलें आमी सेवा करूंक जायना उतार दिवंक जायना. आमी त्या प्रकार त्या सेवेंत आमी वावर करूंक जायना. ताजो परजळ आसा जाल्यार ताजी कृपा आसा जाल्यार त्या आत्म्याच्या सक्त्यान आमी भरल्या जाल्यार मात्र ती बऱ्या मनाची उदारपणाची सेवा जाता. पळया कोण देवाचे उतर आयकोंक येतात हे सुवार्ता परगट करतात ते आयकोंक येतात विनवणेच्या मागण्या करतात मागण्या आसा ती पुरो जीव आसली ती पुरो आत्म्यांत जीव आसा जीवन आसा तांचो आत्मा जिवाळ आसा. कोणाक मागणें नाका रेतीर नाका हें बरें करूंक नाका असले कोण कितें जावन आसात तो. पूण एक पळय जेजू खंय सरी मेल्ल्याक मेल्ले म्हणटा गी खंय सरी मेल्ल्यांक ती तो मेल्ले म्हणटा गी. जायराच्या घरा गेलो जायराची दूख पिडेंत आसली मागीर उपरांत मरण पावली. जेजून कितें म्हणलें ती मरूंक ना ती न्हिदला. लाजाराच्या घरा गेलो लाजार मरण पावला म्हणलें. जेजून कितें म्हणलें तो मरोंक ना तो. देखून आतां चिंता आतां तुमी जागी आसात कोणी न्हिदल्यार तुमी कितें म्हणाचें ताका तो मरो ना तो न्हिदला. जेजू कोणाकी मेला म्हणना कोणाकी मेला म्हणना मेल्ल्या की तो न्हिदला म्हणटा. कित्याक कूड मात्र सोडून गेला. जेजू ताका जिवंत उठयता की उठयना जिवंत उठयता. आतां कोणी तुमी आत्म्यान मेल्लीं आळसाय आसा उर्बा ना सेवेचो मोग ना आयकूंक नाका जाल्यार त्या क्रिस्ताचेर तुमी दिश्ट घाला तो परजळ घालतलो म्हणटा. ताका आयकूंक सुरू करा म्हणटा. पळया आमकां रस्ताना देवान कशें रचलां न्ही गी. पळय आमी उत्पत्तीचो बूक अवसर 12 7वी वळ आमकां रस्ताना देवान कशें रचलां पळय जायते पळय तुमी आयकलां परत आमी आयकुया.
तेन्ना सर्वेस्परा देवान हां धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास पुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. पयले न्ही कितें जावन आसा पयले माती वय मागीर आत्मो घालो जीव घालो स्वास घालो वय मागीर मनीस कितें जालो पळया न्ही पयले इंगड वय प्राकृतीक कूड विंगड आनी आत्मीक कूड विंगड. आतां दोनीय कितें जालें सांगाता जालें. थोड्या तेंपा खातीर 60 70 80 वर्सां खातीर हें आतां सांगाता आसतलें प्राकृतीक आनी आत्मीक. परतून हें विंगड जावंक आसा गिना परतून हें विंगड जावंक आसा. उत्पत्तीचो बूक अवसर 12:7 परतून पळया माती विंगड जातली आत्मो विंगड जातलो परत्यान विंगड जाता. हें थोड्या तेंपाक मात्र आमकां सांगाता. Ecclesiastes 6:12-7 वाच हांगा सांगाता आसा तें पूण विंगड जातलें. आयकोवया आमी. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ज्या धरणीची धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली ती धरणीक पाटी वेतेली आनी देवान दिल्लो आत्मो आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. पळया परतून विंगड जाता की जायना परतून डिवायड जावंक आसा की ना. धरणीची कूड खंय रावंक ते धरणींतच तिका खंय वसोंक ना ती हांगाच. पूण देवाचो आत्मो घाल्लो तो जिवात्मा म्हणटा. जीव आत्मो स्वास परत कोणा लागीं वसोंक आसा थंय वसोंक आसा. आतां दादल्याक मात्र मातयेचो रसलो वय स्त्रियेक रसतना कशें रसलें गट कोण आतां देखून तिजोच अधिकार चलचो न्ही गी चड. तशें चिंती नाकात. देवाक दादलो आनी स्त्री एकच आत्म्या रुपार पळयतना ताका एकच. देखून मोकळ बाबळो हांगा सत कितें गी म्हणल्यार कूड आमची सांव पावलून जायते कडेन सांगला प्राकृतीक कूड पयली म्हणटा तो आत्मीक कूड मागीर म्हणटा. आत्मीक कूड मागीर जाल्यार ती सदां काल उरतली. प्राकृतीक कूड पयली जाल्यार ती चड तेंप थोडो तेंप मात्र. दावीद राय म्हणटा न्ही की आमच्या जिणेची आमची अवधी मेजल्यार 60 70 80 वर्सां म्हणटा. बॉळ बालकी आसल्यार इल्ली चड तितलेंच. पूण इंगड जावंक आसा मोगळा बाबडीन आमकां. कितें देवात हांव आयला तें देवाक पाटी वसोंक आसा आनी कितें संवसारांत हांव आयला त्या संवसारांतच पळया. देखून परत्यान आमी उगडास करया अब्रामाचो इजाकाचो जाकोबाचो ह्या पेद्रू बरी जेजूच्या शिसां बरी कसो ताणें त्याग केला. ह्या संवसारांत आमी कोण परकी आमी प्रवासी आमी पयणारी जावन आसा मोगाळ भाव भयणानो. आमी भवार्थांत जी येतले जावन आसात ह्यो संवसार पळोवन न्ही देवाचें राज पळोवन देवान कितें तुका म्हाका बसयलां तें पळोवन आमी जी येतले जावन आसा. देखून आज आमी आयकल्या काळोखाच्या पदव्यांतले आमकां कितें केलां ताणें भायर हाडलां. परत्यान त्या काळोखाक आमी फाटीं सरूंक ना. उजवाडाच्या ताच्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत ताणें आमकां हाडलां. सर्गींच्या राजा आपोवणे आयला सकड तयार जाला सासणांच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हड जेवण केला. देखून मोगाळ भाव भयणीनो देवाच्या भुरग्यांनो आज जेजू क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरया. आत्म्या प्रमाणे आमी जियेवया देवाची खोशी करया. आमच्या अंतस्करणाचे दोळे आमी उक्ते करया. आमची जिणी सोम्याक फाव जाल्ल्या परी जावं दी आनी त्या वेळा आत्मीक जाणवायन देवच आमकां वाडयतलो म्हूण ताणें सांगलां. हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.